करणे पुणून जाणगे तुम्ही अजून कसे रावल्या ओगे, अजून कसे रावल्या ओगे, हड्ड्यातले इगळे आईज, हड्ड्यातले इगळे आईज, दगदगून जाऊ दी जागे, दगदगून जाऊ दी जागे, जाया जागे गावकारानु, जाया जागे, जाया जागे कारानु, जाया जागे, जाया जागे। नमस्कार, जाया जागे प्रोग्रामात अरविंद भाटेकराचो तुमका येवकार। आयचो आमचो पयलो विषय आसा, दर 19 डिसेंबराक गोंयचो मुख्यमंत्री आम आदमी मुखार भाशण दिता, तशेंच दर क्रिसमसा वेळार गोंयचो आर्चबिशप खास आदमी मुखार भाशण दिता। आनी हे फावटी हे दोन घडणुकां मदीं एक बातमी आयली की दिल्लीक बीजेपीचे अध्यक्षाचे कदेल जे आसा ते खाली आसा म्हणून मनोहर पर्रीकाराक थंय व्हरून त्या कदेलार बसोवपाचो थोड्या लोकांचो यत्न चालला अशी म्हणून खबर आयली। पळया तो व्हिडिओ। देशाच्या सुप्रीम कोर्टा समोर विषय असा, थंय योग्य प्रकारे सरकाराची भूमिका लोकांच्या वतीन सरकार येणाऱ्या दिशेन मांडतलो आणि कायदेशीर मायनी बेगीतल्या बेगीन चालू करपा खातीर प्रयत्न करतलो। सरकार मायनीच्या वाठारातल्या लोकांक फुडल्या येणाऱ्या एका महिन्या भितर वेगवेगळे योजनेच्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो सोयी उपलब्ध करून दितले। तातूंत भितर रोजगाराच्यो आसतल्यो, तश्योच वेगवेगळ्या प्रश्नाचेर आर्थीक थोडे पालो सरकारा तर्फे मेळटलो। मायनिंगात ज्यांका नुकसान झाला, ज्यांचेर परिणाम झाला मायनिंग बंद झाल्ल्यान, तांकां कितेंय तरी आर्थीक पालोवंक दिवंक जाय गोंयच्या सरकारान आनी भारत सरकारान। मागीर मायनिंगाची गाडी जी रुळा वयल्यान घसरल्या ती परतून रुळार हाडपाक जाय। फाटल्या सरकारान जो सामको हिमालयान भ्रश्टाचार केला, त्या भ्रश्टाचाराक ताजी चवकशी करून मागीर जे कोण जबाबदार आसा तांकां ख्यास्त करपाक जाय आनी त्या खातीर लोकायुक्त जितले बेगीन जाता तितलो बेगीन नेमूंक जाय। आनी फुडाराक भ्रश्टाचार एकतर कमी जावचो जाल्यार सामको ना जावचो म्हूण आमची प्रशासकीय बांदावळी जी आसा ती घट करपाक आनी नव्यो बांदावळी उब्यो करपाक प्रयत्न करपाक जाय आनी त्यो करपाक जाय आनी भ्रश्टाचार उणो करपाक जाय। ह्यो सगळ्यो गजाली आपूण करतलो, थोड्यो केल्यात, थोड्यो सुरू केल्यात, थोड्यो करपाचे आसा, हे सगळें आपूण करतलो अशें म्हणून आमच्या मुख्यमंत्र्यान 19 डिसेंबराक सांगलें। मागीर 27 डिसेंबराक गोंयच्या आर्चबिशपान पर्रीकारान जी आपली वळेरी वाचिल्ली, त्या भायर आपणाली वळेरी वाचली की पर्रीकारान अशें करपाक जाय, अशें करूं ना म्हूण ती आपणाली वळेरी वाचली। तातूंत गोंयचे सगळे विशय आशिल्ले आनी तातूंत एक मुख्य विशय आशिल्लो म्हणजे ह्या सरकारान बीजेपी सरकारान मुळावे शिक्षणाचो प्रश्न जो आसा तो असोच हुमकळावन दवरला, म्हणजे मुळावे शिक्षणाचो माध्यमाचो प्रश्न ताजेर सरकारान ताबडतोब तोडगो काडचो अशें म्हणून आर्चबिशपान म्हणलें। आतां तोडगो काडचो म्हणपाक बरें, पूण तोडगो कसो काडचो, ताजेर कसलो तोडगो, सोल्युशन कितें हें आर्चबिशपान सांगलें ना। आमकां दिसता ज्या अर्थी आर्चबिशपान तें सांगलें ना, तें आर्चबिशपाक दिसलें आसतलें की हें सगळें खबर आसा। आर्चबिशप आतां येदो व्हडलो मनीस, तो कांय कायदे आड उलोवचो ना। दुसरी गजाल, तो शिक्षण शास्त्राक धरून उलयतलो, मानसशास्त्राक धरून उलयतलो, जे फुडले पिळग्याचे गोंयचे बरें जावचें म्हणून उलयतलो आनी गोंयचे समाजाचे बरें जावचें म्हणून उलयतलो। देखून आमकां दिसता ताज्या मनांत हें आसा की इंग्लिशीक जो जे अनुदान मेळटा सरकारा कडल्यान तें ताबडतोब बंद जावचें आनी कोंकणी, मराठी आनी हेर भारतीय भासां वरवीं जंय मुळावें शिक्षण जाता ताकाच फक्त सरकारान अनुदान दिवचें अशें ताजे तकलेंत आसा अशें आमकां दिसता। आनीक एक गजाल, आर्चबिशप दर क्रिसमसाक खास आदमीक आपोवन
आपली आपले विचार त्यांच्या मुखार मांडटा आणि त्यांना उपदेश करता. अशी पद्धत भारताच्या हेर राज्यांनी असा काय ते आमकां खबर ना. हांव मुंबय, दिल्ली, बेंगलोर, मद्रास या व्हड शहरांनी खूप रावून आयला, पूण असली भाषणां वो असल्यो मिटिंगो थंय जातात असे काय हांव ऐकुना. जर हेरकडेन ना जाल्यार गोंयांत हाली 7-8 वर्सांनी जे सुरू जाला ते गोंयचो गोवन आयडेंटिटीचो एक वांटो असे आम्ही समजूपाक जाय. गोंयची खासियत गोवन आयडेंटिटीचो एक वांटो. पूण सांगल्यो गजाली पर तातूंत कांय चूक ना. थोड्योक अशें जावपाक जाय, तशें जावपाक जाय, तशें जावपाक जाय जे आपले विचार ताणे मांडले ताजेरय सरकारान आपलो विचार करचो. Being the largest education service provider in the private sector does not receive the desired recognition in this field, nor is it given an adequate representation in the decision-making echelons. While we acknowledge with appreciation that some outstanding issues have been resolved by the present administration, others are waiting to reach their logical conclusion, and many more are still to be addressed. गावकारानो जायात जागे आता इतले मदी बोवाळ झालो की दिल्लीक बीजेपीच्या अध्यक्षाचे कदेल खाली झाला आणि बीजेपीचे राष्ट्रीय फुडारी जे असतात त्यांना दिसता की पर्रीकरान थंय वचून त्या कदेलाचेर बसचे, म्हणजे गोयचे मुख्यमंत्रीपद सोडचे. भाजपाचो अध्यक्ष नितीन गडकरीचो अध्यक्षपदाचो कार्यकाळ ब्रेस्तारा सोपलो, मात ताचो उत्तराधिकारी सध्या भाजपाक सापडना म्हूण जानेर मेरेन भार गडकरी कडेनूच दवरला. हो उत्तराधिकारी फुडल्या सप्तका भितर थारावपा खातीर भाजपाचे केंद्रीय कोर ग्रुपाचे फुडारी कामाक लागल्यात. मेळ्या ते माहिती प्रमाण फुडल्या 2 दिसांत हो कोर ग्रुप गोंयांत येता. तातूंत लालकृष्ण अडवाणी, सुषमा स्वराज, अरुण जेटली, नितीन गडकरी, गोपीनाथ मुंडे आणि राजनाथ सिंह असा. सूत्रां सांगतात ते प्रमाण मनोहर पर्रीकराकडेन तांची हे विशयाचेर चर्चा जातली. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकराचो हे पयलीं 3 वर्सां फाटीं भाजपाचो अध्यक्षपदा खातीर विचार जाल्लो. तेन्ना निमणे गडकरीच्या गळ्यांत ही माळ पडली. 2014 लोकसभा वेंचणुकेक वतले जाल्यार भाजपाक नव्या जनरेशनाचो कार्यक्षम नितळ प्रतिमेचो बरो शिकिल्लो आणि सर्वसामान्य समाजाची मान्यताय आशिल्लो असो फुडारी अध्यक्ष म्हूण जाय. ह्यो सगळ्यो गजाली पर्रीकराक लागू जातात. हालींच CNN IBNाचो पॉलिटिशियन ऑफ द इयर म्हूण अवॉर्ड मेळ्या उपरांत हे गजालीक चडूच नीट आयला. मात पर्रीकराची अजून तरी तयारी ना. तो म्हणटा आपल्याचेर गोंयकारांनी 5 वर्सां खातीर जबाबदारी दिल्या, वयल्यान विचारतल्यांक पिशान काडटा. नितीन गडकरीचो टर्म आयज सोंपता आनी दिल्लीच्या मिडियेंतल्यान बातमी येता की तेंच्या प्रेसिडेंटाचे लिस्टान मनोहर पर्रीकराचे नाव आहा. तुमकां कितें अशें पावलां बी? म्हजें नाव ना. आतां तांकां अशें कित्याक दिसता फाटले फाटी जायत जाग्यात हांवें पडिल्लें की गोंयांत 34% मायनॉरिटी वोटर्स असल्यार लेगीत गोंयांत भाजपाक निवडून हाडपाक आनी भाजपाचें सरकार सत्तेक हाडपाक पर्रीकरान खुबसो वांटो घेतला आनी तो मुख्य बीजेपीचो तो मुख्य लिडर. म्हणटकर ताणें गोंयांत इतलें बरें जर काम केलां जाल्यार 2014 आमची पार्लमेंटाची वेंचणूक जावपाची आसा आणि थंय बीजेपीक मायनॉरिटीच्या वोटांची बी गरज असतली. पण गोयात जर मायनॉरिटीचे वोट घेऊन पर्रीकर सक्सेसफुल झाला, यशस्वी झाला, जाल्यार भारतभर ताणें होच प्रयत्न करून तो सक्सेसफुल जातलो. आणि म्हणून ताणें तो आतां म्हणजे फुडल्या पार्लमेंटाच्या वेंचणुकांक 1-1.5 वर्स असताना पर्रीकर जर बीजेपीचो अध्यक्ष झालो जाल्यार बीजेपीक बऱ्या पडटले असे वर्ल्ड राष्ट्रीय फुडाऱ्यांक दिसता असूये. हातून मूळ विचारच चुकीचो, कारण गोंयांत जी बीजेपी पावरार आयल्या, सत्तेर आयल्या, ती मायनॉरिटी वोटां खातीर दी ती मेजॉरिटीच्या वोटां खातीर हे हांवें फाटले फावटी आंकडेवारी सरकारी आंकडेवारी दिवन सिद्ध केल्लें. म्हणटकच तेंच जर ती विचारसरणीच जर खरी ना जाल्यार मागीर पर्रीकराक दिल्ली व्हरपाचो मुख्य हेतूच पळय आसा न्ही, तो सफल जावचो ना. दुसरी गजाल, गोंयांत इतलें काम करपाचें आसा, ताणें स्वता सांगलां इतलें काम करपाचें आसा आनी थोडें काम सुरू करपाचें आसा. तातूंत भितर लोकायुक्त हाडपाचो आसा, फुडलो
भ्रष्टाचार उणो जावचो म्हणून लोकसेवा आयोग उभो करपाचो आसा, एक वेगळो CNED सरकारी नोकऱ्या खातीर एक वेगळो आयोग उभो करून तांचे बाबा CNED म्हणजे Class 3 and 4 गोंयांत सरकारी नोकरीक 55,000 असल्यार तातूंतले 50,000 48,000 हे CNED असतात, तर तांकां तांची परीक्षा घेऊन मागीर तांची वेचणूक करून मागीर सरकारा सांगपाचे बाबा आम्ही हे वेचून काढले हांकां निमात म्हणून, त्या खातीर लोकसेवा आयोग तो उभो करपाचो आसा आनी तो उभो करतले म्हणून पर्रीकरान आदींच सांगिल्लें आसा। ह्यो सगळ्यो गजाली करपाच्यो आसा, त्यो सोडून दिल्लीक गेल्यार मागीर जाणे ह्यो सुरू केल्ल्यो त्यो काबार करपाक मेळच्यो ना। आतां हाजोड तसो की दुसरो मुख्यमंत्री आयल्यार वायट जातलें अशांतली गजाल न्हय, पूण जेन्ना एक कितें काम चलता मदींच तातूंत डिसलोकेशन जाता, गडबड जाता, तर मागीर गडबड जाल्यार मागीर ताजें काम सगळें तें लांबणेर पडटा। दुसरी गजाल, तेच क्वॉलिटीचें काम जातलें काय ना तें आमकां कळना। देखून मनोहर पर्रीकरान म्हणजे गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान दिल्लीक बिल्लीक खंयच वचचें न्ही, दिल्लीक गेल्यार भाजपाचें काम जावं ये ओ जायनासतना उरये, पूण गोंयचें काम खात्रीन बिघडटलें। गोंयकारांक खात्रीन भाजपाक फायदो जावं वा फायदो जायनासतना रावये, पूण गोंयकारांक खात्रीन नुकसान जातलें। देखून काम जें हातांत घेतलां वो अजून घेवपाचें आसा, मिनाचें काम आसा, खुबशें पर्यावरणाचें काम आसा, खुबशीं कामां सारकीं जाग्यार उडोवपाक जाय आनी लोक जे विचार करतात हाणें चोल्लें ताणें चोल्लें अशें करपाक जाय आशिल्लें तशें करपाक आशिल्लें ती विचारसरणी सारकी रुळार घालपाक जाय, आनी तें घालपा खातीर पर्रीकराचो खुबसो उपयोग जातलो, कारण काम ताणें आदींच सुरू केल्लें आसा म्हणून ताणें खंयच वचनय, ताणें गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून आनीक एक 4 वर्सां काम करचें आनी तितले म्हणसर सगळें जाग्यार उडोवचें आनी मागीर ताणें आपल्या फुडाराक जाय तें करचें। हो जालो आमचो पयलो विशय। आमचो दुसरो विशय आसा रॉय नायक, रवी नायक, अताला लकी फार्म हाऊस, पळयात खंय पावला ते हो व्हिडिओ। लकी फार्म हाऊसाची स्विडिश भाषेतली जबानी CBI इंग्लिशीन अणकार केली। ही जबानी तपासणी यंत्रणेकडे फाटल्या 2 वर्सां सावन पडून आसली। ह्या जबानेन लकीन रॉय नायकाचे नाव स्पष्टपणान घेतला। आदलो गृहमंत्री रवी नायकाचो रॉय नायक पूत। रॉय नायक अटाळा कडेन ड्रग्साचो वेव्हार करतालो आनी तो गृहमंत्र्याचो पूत अशे लकीन म्हणला। क्लियर बरयल्ले आसा प्रमोद, तूं जर पळयत जाल्यार ते म्हणटा तेणे मोरेवर द वन हू वॉज कॉल्ड बॉस, म्हणजे अटाला ज्या मनशाक बॉस म्हणटालो, ही वॉज व्हेरी यंग अँड लकी डीड नॉट थिंक दॅट ही वॉज अ पुलीस ऑफिसर, शी थॉट दॅट ही दे वेर पीपल हू आर अराउंड रॉबिंग फॉरेनर्स। सो तेजे फुडें ताणें म्हटलां, वेन आस्क बाय इंटरपोल द नेम ऑफ दीस सो कॉल्ड बॉस, शी आन्सर्स दॅट इज रॉय नायक हू इज सन ऑफ दीस होम whatever minister he is, the person that Atala refers to as a boss. Pude ti mhanta, when asked whose son he was, Lucky answers that he was son of Home Minister Ravi Naik. Tumhi te translationache CBI kaden uchun confrontation kele, confirm kele ka baba ye translation te baba same translation copy kay ani kide, karan translation koni kide paper jer boron dakva shakta pe Roy Naik munun, ताका काय क्रेडिबिलिटी ना, ऑथेंटिसिटी ना। लकी फार्म हाऊसान CBI दिल्ल्या जबानीत रॉय रवी नायकाचे नाव घेतला ही गजाल प्रुडंटान उक्ताडार हाडिल्ल्यान राजकीय मळार खवदळ पडला। रॉय रवी नायकान आपणाल्या आदवोगादा वांगडा सोमारा पत्रकार परिषद घेवन लकी फार्म हाऊसाच्या निवेदनाविशी दुबाव उक्तायलो, मात प्रुडंटान दिल्ली खबर 100% खरी आसा हे आमी सांगूंक सोदतात। लकी फार्म हाऊसाच्या इंग्लिश भाषांतराची मेल स्वीडनातल्या भारतीय दूतावासातल्यान धाडिल्ली। भारतीय दूतावासातल्या फर्स्ट सेक्रेटरीची ह्या निवेदनाचेर सय आसा। ह्या निवेदनाची कॉपी CBI पावली ताचेर इनवर्ड नंबर आनी तारीख आसा। प्रुडंटा लागीं आशिल्ली कॉपी खरी आसा हे CBI अधिकाऱ्यांनी मान्य केले। कॅमेराचेर सांगपाक मात ते तयार नाशिल्ले। ह्या प्रकरणाची चौकशी चालू आसा अशें ह्या अधिकाऱ्यान मुखार सांगलें।